सगल्यांक देव बरो दीस. ह्या क्रिस्त जयंतीच्या सुमयार आमचे बायगेवंत आंतोनीचे फिरगोजेंत आमी आज गिया सायबिणीची परब मनयता. गिया म्हळ्यार मार्गदर्शन दितली सायबीण. आंकवार मरी आमकां मार्गदर्शन दिता आनी गोराब्याची परब आख्ख्या संवसारार विस्तारलेली पवित्र सभा समारंभता. त्या सुमयार ही परब केरीत गरजेची आनी म्हत्वाची, कित्याक आंकवार मरी गोराब्यांत राणी कशी आनी ती माज जावन आसा गोराब्याचो. आंकवार मरी आमकां सगल्यांक मार्गदर्शन दिता. अदी करून आमच्या ह्या सिओलेच्या सगळ्या कुटुंबांक ती फामिलीची राणी कशी मार्गदर्शन दिता. गोरकारांक आनी गोरकानीक, भुरग्यांक आनी हेरांक गोरच्यांक बरे भशेन रावंक, एकामेकाचो मान आबरू सांबाळूंक, एकामेकाक मोगान भिंगूंक, एकामेकाक गोठाय दिवंक, एकवटान जिवंक आनी आदाराचो हात दिवंक सायबीण माय आमकां आदार दिता. आनी हेच तरेन हांव रावतां. आज आमची सगळी सिओलची पवित्र सभा आनी सगळे गोराबे बरे भशेन एकामेकाक मानान लेखतलेत आनी आयचो दीस अदीक करून आयतार बरे भशेन एकवटान मोयपासान सोसकायेन सांबाळटलेत. होच म्हजो संदेश आंकवार मरीचे विणवणेन आमच्या गोराब्यांचेर देवान जाय तो आशिर्वाद घालचो. म्हजें नांव कारशोल डिसूजा आनी आयज आमचे गे सायबिणीचें फेस्त. हें फेस्त क्रिसमसान दुसरो आयतार येता तेन्ना आमी सादर करता. आनी तुमी पयलां आसतलें हें शिवोलकारांचें फेस्त. हिंगा जात पात कांय लागना. सगळे मोगान ही परब आमी हो सण आमी सेलेब्रेट करता. हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान सगळे एकठांय जावन ही परब आमी मनयता. हें आमचें खाशेलेपण शिवोलचें म्हटल्यार आमचें भावपण, आमचो एकचार, रिलिजियस हार्मनी कोणाक तरी पळोवंक जाय जाल्यार आमची शिवोले येवन पळोवची. आयज हांगा सगल्यांगेर हिंदुगेर पासून सान्नां वडे शिजता. फाल्यां आमचो जागर हिंदू क्रिस्तांव एकठांय जावन हो जागर मनयतात. ताचे उपरांत सातेरी मायची जात्रा. हें आमचें शिवोलचें दायज आमी अशेंच फुडें व्हरोंक जाय, कित्याक हो एकचार आमकां चड गरजेचो. आमची दोन फेस्तां ही गरजेची. एक आमचें पात्रोन सांत आंतोनीचें, सेंट एंटनीचें फेस्त, तें जुनाचे 13 तारखेर येता. आनी दुसरें गिये सायबिणीचें फेस्त, जें डिसेंबराच्या म्हयन्यार येता, लास्ट संडे ऑफ डिसेंबर. ही आमची मुखेली दोन फेस्तां. आनी सांगचें म्हटल्यार आमचो क्रिसमस सगळ्या परस व्हडलो, ताचे परस व्हडलें आनीक फेस्त ना. सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. आमचे आयज गे सायबिणीचें फेस्त आहा म्हणटकूच हांव सगल्यांक पयले सुवातेर सगल्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा. आनी तुमकां आसोन रावता सगळीं जाणां बरे भाशेन फेस्त समोवंक म्हणून. बी सेफ अँड एन्जॉय योरसेल्फ. देव बरें करूं.